नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंय शालांत मंडळान घेतिल्ले 10वेचे परिक्षेचो निकाल सोमारा 7 एप्रिलाक सांजेच्या 5 वरांचेर जाहीर जातलो. कामाच्या सुवातेर जावपी लैंगीक छळ ह्या विशयाचेर एक कार्यावळ मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय विद्यापीठाच्या कॉन्फरन्स हॉलांत आयोजीत केल्ली. दर्यांत तारवार काम करपी तारवट्यां खातीर केंद्र सरकारान कल्याणकारी येवजण्यो सुरू करच्यो अशी मागणी आयज गोवा सीमॅन असोसिएशन ऑफ इंडिया ह्या संस्थेन केल्या. भलायकेचें म्हत्व पटोवन दितना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिल्लो मंत्र पुराय करपाचो गोंय सरकाराचो यत्न चालू आसा अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. दिवचल नगरपालिका वाठारांत कोयराचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर पाकीटबंद गुटखा विक्रीचेर आळाबंद हाडपाचो विचार पालिकेचो आसा. आतां पुराय खबरो. गोंय शालांत मंडळान घेतिल्ले 10वेचे परिक्षेचो निकाल सोमारा 7 एप्रिलाक सांजेच्या 5 वरांचेर जाहीर जातलो. निकाल मंडळाचे अधिकृत संकेतथळार अपलोड करतले. विद्यार्थ्यांनी मंडळाच्या www.gbshse.in आनी results.gbshsegoa.net ह्या संकेतथळाक भेट दिवन निकाल तपासचो. गोंय शालांत मंडळान राज्यांत 1 मार्च 2025 ते 21 मार्च 2025 मेरेन 10वेची परीक्षा घेतिल्ली. अंदू 18,838 विद्यार्थी परीक्षेक बशिल्ले. तातूंतले 9,280 चलयो आनी 9,558 चले आशिल्ले. फाटल्या वर्सा 10वेचे परीक्षेंत वट्ट 18,914 विद्यार्थी बशिल्ले. तातूंतले सुमार 17,473 विद्यार्थी पास जाले. एकूण निकाल 92.38% लागिल्लो. निकालपत्रां वांटपाची तारीख बेगीनूच जाहीर जातली. गोंय मंडळाच्या इतिहासांत पयलेच खेपे परीक्षा सोंपतकच 15 दिसां भितर निकाल जाहीर जाता. मंडळान मुल्यांकन केंद्रां वाडयल्ल्यान आनी मुल्यांकनाच्या वेळार परीक्षक आनी शाळां कडल्यान मेळिल्लो बरो प्रतिसाद आनी सहकार्याक लागून हें शक्य जालां अशें मंडळान सांगलें. कामाच्या सुवातेर जावपी लैंगीक छळ ह्या विशयाचेर एक कार्यावळ मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय विद्यापीठाच्या कॉन्फरन्स हॉलांत आयोजीत केल्ली. कार्यक्रमात मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय विद्यापीठाचे न्यायाधीश आनी उच्च न्यायालयाच्या कायदेशीर सेवा समितीचे अध्यक्ष न्यायाधीश वाल्मिकी मिनेझीस, अनारकली अग्नी, वरिश्ठ वकील आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या कार्यावळींत कामाच्या सुवातेर लैंगीक छळ, पॉश कायदो वांगडा लैंगीक समानताय आनी हेर प्रस्नांचेर भर दिल्लो. दर्यांत तारवार काम करपी तारवट्यां खातीर केंद्र सरकारान कल्याणकारी येवजण्यो सुरू करच्यो अशी मागणी आयज गोवा सीमॅन असोसिएशन ऑफ इंडिया ह्या संस्थेन केल्या. आयज ह्या संघटने वतीन राष्ट्रीय तारवटी दीस मनयलो. ह्या वेळार पत्रकारां कडेन उलयतना ह्या संघटनेचे अध्यक्ष फ्रँक विएगस हांणी केंद्र सरकारान तारवट्यां खातीर तारवटी कल्याण निधी सोसायटीची स्थापणूक करची अशी मागणी केली. निवृत्त आनी दुबळ्या तारवट्यांक ह्या वरवीं लाव दिवचो अशी मागणी करपी पत्र केंद्रीय बंदर जहाज आनी उदकामार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हांकां धाडलां अशें तांणी सांगलें. तारवट्यांच्या विधवांक मेळपी पेन्शन 2,500 मेरेन वाडोवचें. तारवार काम करतना खंयच्या तारवट्याक मरण आयल्यार ताकतिकेची मदत म्हूण तांच्या कुटुंबाक 2 लाख रुपयाची मदत दिवची. तशेंच खंयचोय तारवटी बेपत्ता जालो किंवा खंय ताका ओलीस दवरलो जाल्यार तो सुटमेरेन ताच्या कुटुंबाक दर म्हयन्याक 10,000 रुपया मेळची तजवीज करची अशी मागणी फ्रँक विएगस हांणी केली. दिवचल म्हालांतल्या मये गांवांतली माल्याची जात्रा फाल्यां 6 एप्रील 2025 दिसा व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान जातली. मुळगांवची पेटेची जात्रा तशेंच मयेची माल्याची जात्रा ह्या दोनूय जात्रांचो संबंद एकामेका कडेन आसा आनी हाका लागून मयेची माल्याची जात्रा जावच्या 3 दीस आदीं मुळगांव देवीची पेट भक्तागणांच्या साथीत मुळगांव सावन मने गांवांत येता आनी ही पेट मये गांवांत दवरता. उपरांत माल्याची जात्रा सुरू जाता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आतां मुखावेल्यो खबरो. भलायकेचें म्हत्व पटोवन दितना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिल्लो मंत्र पुराय करपाचो गोंय राज्याचो यत्न चालू आसा अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली.
वास्कोचे आमदार दाजी साळकार आनी गोंय वैजकी महाविद्यालय हांच्या जोड पालवान वास्को हांगा आयज घडोवन हाडिल्ल्या वैजकी शिबिराचें उक्तावण केल्या उपरांत उलयतना मंत्री राणे हाणें म्हळें की आतां मेरेन चडांत चड वैजकी सेवा लोकां मेरेन पावोवपाचो यत्न सरकारान केला. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे कडेन आपणे आनीक 100 अँब्युलन्सी मागयल्यात. तातूंतल्यो 10 ते 12 अँब्युलन्सी ह्यो फक्त आताकाच्या दुयेंती खातीर आसतल्यो. तशेंच दर्यादेगे लागसर अँब्युलन्स सेवा उपलब्ध करून दिवपाचो निर्णय घेतिल्लो आसा. वैजकी सेवा ही प्रत्येक गोंयकाराच्या घरामेरेन पावोवप होच ही शिबिरां घडोवन हाडपा फाटलो उद्देश आसा अशें तांणी म्हळां. ह्या वेळार आमदार दाजी साळकार हांणी आपल्या खर्चांतल्यान दिल्ल्या नव्या अँब्युलन्सीचें उक्तावण राणे हांच्या हस्तुकीं जालें. ह्या वेळार आमदार दाजी साळकार, नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार, गोंय वैजकी महाविद्यालयाचे डॉ. शिवानंद बानेकार आनी हेर सरकारी अधिकारी हाजीर आशिल्ले. दिवचल नगरपालिका वाठारांत कोयराचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर पाकीटबंद गुटखा विक्रीचेर आळबंद हाडपाचो विचार पालिकेचो आसा. पालिका वाठारांत गुटखाची पाकिटां पडून जावपी कोयराची समस्या सोडोवपाक पालिका वाठारांत जनजागृती करतले आनी जनजागृती केल्या उपरांत लेगीत कोयराचो प्रस्न सुटावो जालो ना जाल्यार मुखावयली कृती आनी कारवाय करतले असो ठराव दिवचल पालिकेन घेतला. नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकर हांचे अध्यक्षते खाला जाल्ल्या पालिका बसकेत ठराव घेतला. हे वेळार पालिकेचे मुख्य अधिकारी एन तळवणेकर आनी पालिकेचे नगरसेवक हाजीर आशिल्ले. हे विशयाचेर उलयतना नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकर हांणी सांगलें की गुटखा पाकिटांक लागून दिवचल शारांत कोयराचो प्रस्न दिसान दीस गंभीर जायत आसा. हो प्रस्न सुटावो करपा खातीर जनजागृती करपाचें काम पालिका हातांत घेतले आनी जागृती करून जर हो प्रस्न सुटावो जालो ना जाल्यार कारवाई करपाक पालिका फाटीं फुडें पळोवचें ना अशें नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकर हांणी सांगलें. न्हंय उदका येरादारी खात्यांत सहाय्यक रजेचे कालावधीत कंत्राटी पद्दतीन सहाय्यक स्टोर किपराची नेमणूक करपा खातीर वॉक इन इंटरव्यू दवरल्या. 26,000 सुमार मासीक पगार आसतलो. इत्सूक उमेदवारांनी पुराय नांव, पत्तो, ईमेल आनी मोबायल क्रमांक तशेंच पासपोर्ट आकाराचो फोटो, गोंयांत 15 वर्सांचो राबितो प्रमाणपत्र आनी स्वता प्रमाणीत केल्ल्या फोटो प्रती घेवन न्हंय उदका येरादारी खातें गुरुद्वारा समोर बेतीं हांगा 9 एप्रिलाक सकाळीं 10 ते दनपारां 1 मेरेन येवचें. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 34.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 25.6 डिग्री सेल्सियस आनी हवेतली आर्द्रता 52% नोंद जाला. राज्यांत फुडले 4 दीस 36 ते 26 डिग्री सेल्सियस तापमान आसतलें. पुराय राज्यांत फुडले 4 ते 5 दीस तापमान वताळ आनी दमट आसतलें. गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी गोंयच्या लोकांक रामनवमीच्यो परबी दिल्या. आपल्या संदेशांत राज्यपाल हांणी म्हळां की रामनवमीच्या शुभ प्रसंगाचेर गोंयच्या लोकांक हांव उमेदीन परबी दितां. रामनवमी हो एक अविस्मरणीय दीस आसा कारण ह्या दिसा भगवान श्रीरामाचो जल्म जाल्लो. भगवान श्रीराम हे धर्माचे मूर्त स्वरूप आनी विष्णूचे अवतार म्हूण पुजतात. कर्तव्यनिश्ठ आनी आदर्श पूत, घोव आनी राजा म्हणून तांकां वळखतात. भगवान श्रीराम हांणी आमकां सत्य आनी न्याया खातीर समर्पीत रावपाक, गरजेच्या वेळार धाडस आनी धीर धरपाक आनी जैत आनी पराभवाच्या वेळार नम्र रावपाक शिकयलें अशें तांणी मुखार म्हळां. रामनवमीच्या शुभ निमतान हांव गोंयच्या सगळ्या लोकांक आवाहन करतां की भगवान श्रीरामांच्या तत्वांचें आचरण करचें आनी स्वताक सद्भावना, सामाजीक एकचार आनी सामाजीक प्रगती खातीर समर्पीत करचें अशें राज्यपालांनी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या सपनांतलो भारत देश साकार करपा खातीर गोंय सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करीत आसा. आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय हें सपन नजरे समोर दवरून सरकार येणाऱ्या 2 वर्सांच्या काळांत सुमार 15,000 सरकारी नोकरी दितले अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. सांखळी हांगा काल रातीं जाल्ल्या भाजप कार्यकर्ता मेळाव्यांत मुखेलमंत्री उलयताले. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय शालांत मंडळान घेतिल्ले 10वेचे परिक्षेचो निकाल सोमारा 7 एप्रिलाक सांजेच्या 5 वरांचेर जाहीर जातलो. कामाचे सुवातेर जावपी लैंगीक छळ ह्या विशयाचेर एक कार्यावळ मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय विद्यापीठाच्या कॉन्फरन्स हॉलांत आयोजीत जाल्ली. दर्यांत तारवार काम करपी तारवट्यां खातीर केंद्र सरकारान कल्याणकारी येवजण्यो सुरू करच्यो अशी मागणी आयज गोवा सीमॅन असोसिएशन ऑफ इंडिया ह्या संस्थेन केल्या.
भलायकेचें म्हत्व पटोवन दितना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिल्लो मंत्र पुराय करपाचो गोंय सरकाराचो यत्न चालू आसा अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. दिवचल नगरपालिका वाठारांत कोयराचो प्रश्न सुटावो करपा खातीर पाकीट बंद गुटखा विक्रीचेर आळबंद हाडपाचो विचार पालिकेचो आसा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.